तुम्ही उसाची उतरा अर्थापूर्ण सोंदी फेब्रुवारी 15, 20, 20 आणि 2 भावार्थाची उसारणी मुझे लगी शांत मन आणि बरी चिंतना आसात म्हण हांव घोषण करता सलवणीची चिंतना नाही भावार्थांत हांव सगळें करूंक शकता हांव माखलोलो हांव सुसज्जीत हांव शक्तिवंत म्हाका चिंतनाक देवाचें उतर सदांच मार्गदर्शन दिता कसलीच अडचण म्हाका सोलवंक शकना कित्याक म्हजें मन जैताक थीर जालां दैवीक भलायकीची घोशणा देवाचें उतर म्हजो उजवाड आनी जीव जावन आसा आनी म्हज्या आत्म्याक घोशण आत्मीक खाण आनी कुडीक भलायकी जावन आसा हांव सदांच देवाचे उतरान जियेता आनी जें कितें हांव सांगता तें म्हजे थंय जारी जाता देवाचें उतर म्हाका सासणीक जिवीत भलायकी बळ आनी सक्तेन भरता आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव सक्तेवंत हांव माखलेलो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगासो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयचें तें उलयतां कितें पळयता तें न्हय हांव मोलादीक भी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माड्या बरी अभिवृद्ध जालां हांव आयन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या मतारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांव एकचे सर काम सुफळ जाता जेजूचे नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोण घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यान मन आसा म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडीन जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता खाण घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें उतर म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीचे हर एक संद्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदवन वचोंक आज्ञा दितां म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बोळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपेसांक आनी स्नायूक क्रमांतले वारे भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरोंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडणेक पोपेसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एका रक्ताखणान जिवीत आसा म्हजे हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात म्हजी बोटां उत्तम काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केसांची ग्रांती घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांतीयांक वाडावळ उलयतां म्हजे दांत निज्यो निचेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसात म्हजे सर्व जीव रोस आनी रसायनीक शिरो दुसरे सुवाते वचचे साधन सगळे एकामेका उत्तीम एकवटांत आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्य रुपार हाडटात म्हजे जिरवणेची वेवस्था हांवें सवले सगळे खाण जिरोवंक घेता आपणायता आनी जिरयता आनी ताच्या उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळा तांतियाचे जिवाकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता म्हजे सगळे मनशाक कुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या मायमेन परिपूर्ण जाल्यात आलेलुया आमेन देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देव स्पिरीत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा शालोम